एक आणि एक टर्म असता ताका म्हणटा आमी TIA ट्रान्झिएंट इस्केमिक अटॅक की खूब लोकांक पेशंटांक जाता मातसो एक तोंड वांकडें जालें नाल्यार आवाज येयलो एक 10 मिनटांनी सारकें जालें आसूं कांय ना हात मातसो मुयेलो आसूं मातशें लागला आसतलें सो आमी सोडटा सो हाका केन्ना केन्ना जे सिम्पटम्स आसा ब्रेनाक जे एस्पेशली इन इस्केमिक स्ट्रोक थोड्या वेळा खातीर ब्लड सर्क्युलेशन कमी जाता मागीर आमचो एज आर नॅचरल मेकॅनिझम BP वाडून ते क्लॉट आपुणूच डिजॉल्व जाता आणि मनीस सारको जाता बट हाचे अर्थ हे म्हणजे दॅट इज कॉल्ड ट्रान्झिएंट इस्केमिक अटॅक म्हणजे एक 24 तासां भितर जर हे सिम्पटम्स स्वताहून रिजॉल्व झाले हाजो अर्थ हे न्ही की हो स्ट्रोक न्ही हो ताका मायनर स्ट्रोक येऊन गेला सो असल्या पेशंटांनी सुद्धा जर हे जाले दे शूड नॉट टेक इट लायटली इमिजिएटली गो टू अ CT गायडेड हॉस्पिटल ऑर गो टू युअर फिजिशियन अँड गेट युअर सेल्फ इव्हॅल्युएटेड जर आमकां ताका सिग्निफिकंट आसा जाल्यार मागीर ताका रगत पातळ करपाची गुळयो बी स्टार्ट करच्यो पडत अँड ऑल सो ही नीड्स टू बी इव्हॅल्युएटेड गरज पडल्यार एडमीट करचें पडत फॉर एनी रिस्क फॅक्टर्स वाय इज गेटिंग दीस TIAs आनी एक म्हाका सांगपाचें आशिल्लें की इवन जर केन्ना केन्ना लोक उठला आणि उठचे उठून ताका स्ट्रोक जाला जाल्यार केन्ना केन्ना CT पेक्षा बरें MRI मायट बी अ बेटर मोडॅलिटी ओके टू बी डन बट अगेन दॅट वी विल डिसायड वेन वन्स यू कम टू द हॉस्पिटल सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट अँड वन लास्ट फायनल पॉयंट की आता जे आमी हालीं पळयता लॉट ऑफ यंग पीपल आर गेटिंग स्ट्रोक सो इट इज नॉट स्ट्रोक इज नॉट अ डिजीज ऑफ द एल्डरली एनी मोर इवन 3rd 4th डेकेडान सुद्धा आता खुबशा लोकांक स्ट्रोक जावपाक लागल्या सो एव्हरी वन शूड फोकस ऑन लिव्हिंग अ हेल्दी लायफस्टायल दॅट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट जंक फूड मातशें मिनिमायज करपाचें एक्सरसायज सारकी दवरपाची अँड कीप अ वॉच ऑन युअर BP कोलेस्ट्रॉल हे डायबिटीज अँड ओवर अनदर थिंग इज stress is one of the most common causes of stroke in today's youth so try to do yoga meditation try to remain relaxed happy because that is and as the theme of World Stroke Day is together we are greater than stroke so stroke kide asu us together are greater than stroke it's only we if we work towards these risk factors if we work towards increasing awareness about stroke towards others then we will easily become greater than stroke and we can surpass it to a great extent.